जाणांनी क्रांती पयल्या आसलेली आमच्या जाणट्यांनी पोर्तुगीजा पासून गोंय कशें मुक्त जाल्लें ही क्रांती जेन्ना सुरवात जाल्ली तेन्ना खंयची क्रांती सुरवात जाता चळवळ सुरू जाता तेन्ना भरपूर लोक नाचता सारकें खंयची चळवळ सुरू जाता एक जाण एकटो दोग जाण चार जाण पांच जाण अशें मेळून सुरवात करता तेन्ना जे क्रांती सुरू करता तेन्ना तेंकां बाकीचे लोक पिशे म्हणटा सारकें लोकांक कितें दिसता की हे पांच जाण कितें करतले पांचाचे धा जाता धाचे वीस जाता विसाचे अशें करून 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 क्रांती वाडटा लोकांच्या तकलेन वयता आनी तेन्ना खरी चळवळ खरी क्रांती चालू जाता आतां ह्या गांवांत अशेंच जावपाक जाय ह्या पेडण्यान अशेंच जावपाक जाय आयज मोपा एअरपोर्ट येवपाक जाय तो येतलोच पूण तो रोड येवपाक जायना आतां एअरपोर्ट काय आमी हाडूंक शकना पूण त्या एअरपोर्टाचेर हजारांनी नोकऱ्यो येतले ते नोकऱ्यो कोणाक मेळपाक जाय तेका लागून हो लढो जावपाक जाय तुमचो जागो वाचोवपाक लढो जावपाक जाय तुमचे पेडण्या सगळे जागे डेल्टिनान व्हडले व्हडले कॅशिनोन घेतल्या मोपा जेन्ना येयले तेन्ना सगळ्या काँग्रेसवाल्यांनी बीजेपीवाल्यांनी सगळ्यांनी जागे घेतल्या तुमच्या आमदाराचे कितलेशेच जागे आसतले हे सगळे घेवन तुमचे आयज तुमच्या कडेन कांय ना तुमी जेन्ना तुमचे आतां भुरगे आसतले तेंची फुडें भुरगीं येतली ती रावतली खंय आसा कोणा कडेन जागो दितलो पिढयान पिढयो येत रावतले ते पिढयान पिढयांनी रावप खंय तेंचे फॅमिलीनी रावप खंय तेंच्या भुरग्यांनी रावप खंय कितले जो पर्यंत पृथ्वी आसा जो पर्यंत गोंय आसा तो पर्यंत पिढी येत रावतली कोण लग्न जावपाचें सोडपाचें ना भुरग्यांक जल्मान दिवपाचें सोडपाचें ना सगळेंच चालू उरतलें पूण आमच्या कडेन आमचो जागो नासतलो आयज भायल्यान दिल्लीच्यान बॉम्बेच्यान येवन हेंच्यांनी सगळे जागे काडून विकलेले आसा तुमकां एकूच सांगता हो जेन्ना आमी आतां लढो फुडें व्हरतले आतां एक सुरवात जाल्या कशी धरा तुमी पूण जेन्ना फुडें व्हरतले एकूच काम करा जे राजकारण्यांनी हे गोंय सोपयला त्या राजकारण्याक हांगा घेवं नाका कित्याक आमी पळयता तुमच्या मिटिंगेक गोवा फॉरवर्डाचे मनीस आसतात तो विजय सरदेसाय जेणी रिजनल प्लॅन ओपन केला रिजनल प्लॅन म्हणजे ज्या प्लॅनान जो प्लॅन 15,000 लोकांनी ऑब्जेक्शन घालून पर्रीकरान बंद दवरलेलो तो प्लॅन हेंच्यांनी येयले पर्रीकरान परते येयले विजय सरदेसाय येयलो गोवा फॉरवर्डाचो तेणी तो ओपन केलो तुमच्या गांवांच्यान 25 मिटर 10 मिटर 15 मिटरचे रस्ते दाखयले शेतां सगळी बिल्डर लॉबींग दिली म्हणजे कन्वर्ट करून उडयली विरेशान जशें सांगले तर 16B म्हणजे जो जागो डोंगर आसा ज्या जाग्यार तूं कांयच बांदूंक शकना तो डोंगर तेंच्यांनी कन्वर्ट करून 16B अंडर सेटलमेंट दाखयलो सेटलमेंट म्हटल्यार थंय तुका बिल्डींग बांदपाक कन्स्ट्रक्शन करपाक डायरेक्ट एनओसी मेळटा कोणाक कोणूच ऑब्जेक्शन करूंक शकना झाडां मार तूं शेत पुराय कितेंय कर आयज तेंचे मनीस येवन हांगा ही चळवळ करपाची गजाली सांगता जागे वाचोवपाची गजाल सांगता जेन्ना तो विजय सरदेसाय सरकारान आसलो तेन्ना तुमचो पेडण्या तेणी वाचोवंक ना तेन्नाय डेल्टिनाचो थंय जागो आसलो तेन्नाय तेंच्यांनी फायल एप्लाय केल्ली तेन्नाय ती फायल पास जाल्ली तेन्नाय हो रोड प्लॅन जाल्लो आसतलो तेन्नाय मोबायल आसले सगळे आसले आसले काय ना तेन्ना तो उलोवंक ना पूण आतां जशें जशें तेंचो हांगा कॅन्डिडेट घालता जशें इलेक्शन येता तशें हांकां गोंय वाचोवपाचें दिसता 15,000 ऑब्जेक्शन आसलेले जाग्यार जर प्लॅनार जर तेंच्यांनी तो प्लॅन परतो नोटिफाय केलो परतो हाडलो आनी सगळे जागे बिल्डरांक विकले शेतां पुरयली डोंगर कापले जाल्यार हो मनीस गोंय वाचयतलो कशें दिसता तुमकां जाल्यार तुमकां एकूच सांगता हो जो लढो आसा ही जो मुवमेंट आसा ही जी चळवळ आसा ही चळवळ तुमची आसपाक जाय लोकांची हांगा खंयचोच राजकारणी येवन हांगा भाशण टोकपाक जायना खंयच्याच राजकारण्यान येवन तुमच्या गर्देचो यूज करपाक जायना आयज कितें करतले गांवार भोंवतले तुमी लोकांक जमयतले तो येतलो भाशण टोकतलो पेपरार फोटो घालतलो घालतलो काय ना तुमचो येतलो फोटो तुमी फाटल्यान खंय तरी तोंडात दिसची ना तुमची ती तुमची तोंडा फाटल्यान आसतली पूण फुडल्यान तो उबो आसतलो गळ्यान पट्टो घालून हे सगळ्यांनी पट्टे घालून गळ्यान आमच्या भुरग्यांच्या गळ्यान पट्टे घातले आमच्या गळ्यान पट्टे घातले तुमी जाणट्यांनी पट्टे घातले कित्याक आमच्या भुरग्यांक काम मेळपाक जाय आपल्या भुरग्यांक काम मेळपाक जाय म्हणून कोण बाबू फाटल्यान धांवलो कोण आल्लेकारा फाटल्यान धांवलो कोण आनी कोणा फाटल्यान धांवलो धांवले काय ना भुरग्यांक काम मेळटले काम मेळटले काम मेळटले कितें मेळ्ळें गुलामगिरी केली फक्त आमी त्याच्या शिवाय दुसरें कांयच करूंक ना गोंयकारांनी आजून पर्यंत जो पर्यंत ही गुलामगिरी मुक्त जायना आमी जो पर्यंत आमच्या तकलेन आमी चितिना की आमी गुलामगिरी मुक्त जातले आमी जे दीस काडला हे भुरग्यांनी काडपाक जायना आनी भुरग्यांनी डिसायड करपाक जाय की आमी आतां गुलामगिरी करचे ना आमच्या आवय बापायन केली आमी करपाचे ना कित्याक फुडें आमची जी पिढी येतली तेंकां गुलामगिरीन आमी धुकलपाक जायना आज येजो व्हडलो मोपा 90,00,000 स्क्वेअर मिटर जागो कितल्या शेतकऱ्याचे पोट चलताले कितले आनी तुमकां खबर आसा तुमकां सगळ्यांक जाणट्यांक जे जाणटे शेत रोयताले जाल्यार आनी जे तेंकां खबर आसा जेन्ना पावस पडटा तेन्ना डोंगराचेर उदक पडटा ते डोंगरान भितर उदक वयता आनी सगळें तुमचे झरे तुमचे बांय सगळे रिचार्ज जाता आनी तेंकां उदक येता बरोबर आतां जेन्ना हो प्लॅटो तुमचो आसा जो डोंगर आसा तो कापतले जेन्ना हो डोंगराचेर आतां कापणी चालू आसा थंय काँक्रीट येतले सिमेंट येतले बिल्डींग येतले तेन्ना सगळें उदक जें पडटा 3.5 मिटर जो पावस पडटा सगळो पावस सकयल येतलो सगळो पावस गांवांत येतलो जिरचे कांय ना सगळी तुमची शेतां बुडटली भरपूर कितें कितें जावपाचें आहा विनाश जावपाचो जेन्ना पेडण्या मोपा एअरपोर्ट येता म्हणून आमकां कळ्ळें जेन्ना तो एअरपोर्ट जालो म्हणून जाता म्हणून कळ्ळें तेन्ना म्हाका आमचो एक आमकां मराठीन एक धडो आसलो उद्वस्त कुळागर म्हणून
त्या उद्वस्त कुळागराची म्हाका उगडास येयली. पेडणे उद्वस्त झाले हे चित्र माझ्या फुड्यान रावले. कित्याक पेडणेकरान त्यांना लढो दिवंक ना. लोकांनी 10 रुपया 20 रुपया स्क्वेअर मिटरां आपले जमनी विकले विकले काय ना डोंगर. लोकांक खबरूच नासले कितें, लोकांक बॅग दिसले लोकांनी विकले. मोपा एअरपोर्टाचे लोकांक अजून पैसे मेळोंक ना. हेच जमनी आमच्या भुरग्यांक फुडें उपयोगी पडटाले. थंय तुम्ही शेत रोव येता आसले, तुम्ही काजू तुमच्या हातले कितें कितें आसले. हो जर तुम्ही लढो दिल्लो तेन्ना जाल्यार हो मोपा एअरपोर्ट इतलो तरी जागो वयचो नासलो. तुम्ही जेन्ना धारगळे म्हाका कळ्ळें की स्पोर्ट्स सिटीक 36 लाख न्हू ती जागो घेवपाचे आसले, तो आतां 9 लाख इतले 33 लाख घेवपाचो आसलो, तो 9 लाखाचे. म्हणजे एक खंय ना खंय तरी झगडचें पडटा. आयज सुभाषचंद्र बोसाची हे आयज तेजो जन्मदीस, तेन्ना तेणी म्हटलेले फ्रिडम हे बेश्टे मेळना, आजादी जी बेश्टी मेळना ती झगडून घेवची पडटा. बेश्टे कोण तुका आजादी दिना. आतां तुज्याच तूं जर कामाक वयता, तुका जर तुका तुजेर जर प्रेशर आहा, तूं जेन्ना मातसो आवाज काडटलो तेन्नाच तुका कोण तरी तुजे आयकतलो, नाल्यार तुका चेपूनच दवरतलो. दवरतलो काय ना. प्रत्येक जाणांक आवड दिसता की आपल्याक कोणा सकयल जो सायडीक मनीस आहा तेका चेपून दवरपाचें. आनी तेंच राजकारण चलता. आमकां गरीब गरीब करीत आसा. एक सादी रेजिडंट सर्टिफिकेट सुद्दां घेवपाक जाल्यार 15 फावटी मारचें पडटा पंचायतीन. मारचें पडटा काय ना. पूण ह्या घाटयांक एक तरी आसा, घरा कडेन सगळें पावता काय ना. रेशन कार्ड, वोटींग कार्ड, आधार कार्ड सगळें तेंच्या कडेन. तुम्ही एक टॉयलेट बांदीत पंच दारार येतलो इल्लिगल कितें आहा म्हणून सांगपाक. पूण हे मायग्रंट येवन हे भायल्यान येवन हांगा तेंच्यांनी बंगले बांदले, शॉपां बांदले, सगळें बांदल्या. तेंकां कांयच हें ना, मर्यादा ना तेंकां, तेंकां कांयच लिमीट ना. सो आयज हे जो पेडणेकार म्हणून एक पेडणेकार म्हणून आमकां एकठांय येवपाक जाय. फक्त धारगळचे हे 3 गांव न्हू, सगळे पेडणेकारांत फूल पेडण्याचो मुवमेंट जावपाक जाय. कित्याक पेडण्याचे सगळे जागे विकलेले आसा. आनी सगळ्या जाग्याचेर व्हडले व्हडले बिल्डिंग्स येतले. फाल्यां हांगा ड्रग्स येतले, प्रोस्टिट्युशन येतले, सगळें जातले. फाल्यां चेडवां बायलां हांगल्यान घरांतल्यान भायर सरपाक मेळचें ना. ही उतरां देवळाच्या फुड्यान आसा. हांव तुमकां सांगता ही परिस्थिती पेडण्याची जावपाची आहा. चेडवां बायलांक घरांतल्यान भायर सरपाक भंय दिसतलो. प्रत्येक जाग्याचेर टुरिस्ट आसतलो, कितें आसतलो, विचारतलो लडकी कितें मिळटा. आतां जशें कलंगूट भागान कांदोळे विचारता पळय, तशें पेडण्या जातले. दुसरें कांय जावचें ना. कित्याक आमी आमचो गांव राखपाक एकठांय येवंक ना. आतां जेन्ना हांगा मिटींग जाली, हांगा रोखडेच बाबूचे मनीस येतले, कोणाक कोणाक मेळटले, फुटोवपाचे ट्राय करतले. तुमचेर आसा तुमचो गांव राखपाचो. रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमी तुमचो गांव राखचें ना, हें तुमकां सांगता. आमी फक्त तुमकां सपोर्ट दिवपाक शकता, तेंको दिवपाक शकता. तुमचो गांव तुमीच राखपाक जाय. तुमच्या पोटान कितें दुखता, तुमी हॉस्पिटल, आमी सपोज हॉस्पिटलांत गेले, कोणाक पळोवपाक वयता, आमी आपोल घेवन वयता, बिस्कीट घेवन वयता, पूण दुखता तें कोणाक खाटीर आहा तेकाच कळटा. बरोबर, हांव आपोल घेवन फक्त सांत्वन दिवपाक शकता, सपोर्ट दिवपाक शकता, कितें पयशे दिवपाक शकता, नाल्यार आनी कितें डॉक्टराक सांगूंक शकता हेका काळजी घे म्हणून. पूण दुखता तें तुमकांच कळटा. सो तशेंच हें दूख आहा पळय, तुमकां खबर आसा. आमकां तितली दूख जावची ना. कित्याक म्हाजें घर वचना, म्हाजो जागो वचना. तुमकां खबर आसा तुमची वयता. सो तुमी युनायटेड रावपाक जाय. फाल्यां बाबू ह्यो बाबू रेव्होल्युशनरी गोवन्स म्हणलोकूच सामको भियाता. हें पयलीं लक्षांत दवर. बाबूक आमचो जितलो सीएम भियाता, बाबू तर लागत ना आमकां. बाबूक भियोपाची गरज ना. तुमचे कोण पंच सरपंच कोण आसा पळय, तेंकां तर भियोच नाका. कोण कोणाक पोसिना. पोसता खंयचो पंच तुमकां? आं, तेंच्यांनी सगळे आपले बंगले बांदले, आपली रेस्टॉरंटां घातली, गाडयो घेतले, माती काडून विकली, सगळें केलें. तेंच्या कडेन करोडांनी रुपया आसा, तुमच्या कडेन कांय ना. तुमी तेंकां निवडून हाडलेले 6000 रुपया पगार घेवपाक, पूण आयज ते करोडपती जाले. तुमच्या जिवाचेर आयज ते करोडपती जाले. आयज तुमच्या वांगडा ते रावपाक रेडी ना. दिसता आसा तुमच्या वांगडा. हांव कोण आहा खंयच्या गांवाचो? कोणूच ना. कोणूच नासतलो. कित्याक मोपा एअरपोर्टाचे व्हडले सेटींग बारीक न्हू. कॉन्ट्रॅक्टा पासून नोकऱ्या पासून सगळ्याक थंय सेटींग लागता. हांगा जेन्ना हे रोड जेन्ना हायवे करताले, त्या रोडाचेर जी माती भरपाक पासून कितल्या पंचांनी सरपंचांनी करोडांनी रुपया केलो डोंगर कापून. कोणी हाडूंक ना. येदो व्हडलो डोंगर कापताले आमच्या भुरग्यांनी हाडयलो. तुमी थंयच्यान डेली वयताले, पळयताले डोंगर कापता सायडी. कोणें कंप्लेन करूंक ना. हो भय कित्याक? तुमी आजून पर्यंत पोर्तुगीजाच्या राज्यांत चल्लेल्या भशेन तुमी कित्याक वागतात? कोणाचो भय पडला? तुमी आतां एक आमदार आनी 40,000 लोक कोणें भिवपाक जाय? एक आमदारान भिवंक जाय काय 40,000 लोकांनी भिवंक जाय? कोणी भिवंक जाय खरें? आं, आमदारान भिवंक जाय. पूण तो एक आमकां भियेता. एक पंच, एक सरपंच 6,000 लोकांच्या वस्तीच्या लोकांक गांवांक भियेता. हेचो इतलोच मिनींग आहा की आमी युनायटेड ना, आमची एकठांय ना, आमी एक रावना. आमी हेचे आयकता, तेचे आयकता, हो गळ्यान पट्टो घालता, तो गळ्यान पट्टो घालता, आनी राजकारण्यांक घेवन आमी सगळी वाट लायता. आमच्या आमची जी मुवमेंट जाता, ही सगळी जी चळवळी आहा, ह्या राजकारण्यांनी भितर घुसून काबार केल्ली आसा. आयज जर मेळावली जाल्लो गांव जर वाचला, इतल्याक लागून तेंच्यांनी राजकारण्यांक पयस दवरले. आनी तेंचो जी चळवळ आसा ती तेची चळवळ केली, गांवाची चळवळ केली, 70ची चळवळ केली. आतां तेंचे 26 तारीख तेंचो मार्च आसा. 26 तारीख सगळे गांव एकठांय येवन आपल्या जाग्याक लागून पदयात्रा काडपाचे आहा. ते एकठांय येयले जाल्यार आमी कित्याक येवपाक जायना? पेडणेकारांनी कित्याक येवपाक? पूण
हे अशेच जावचे ना, हेय तुमकां सांगता एक मिटींग घेवन जावपाचे ना. तेंका 10 महिने लागले, 10 महिने ते लोकांच्या घरा वयताले, गांवांत वयताले, कशें करपाक जाय म्हणना हांगा जाणटे आसा तेंच्यांनी वचपाक जाय. पूण हे जे भुरगे आसा तेंच्यांनी खंय तरी लीड घेवपाक जाय. हो भुरगो व्हिडियो काडटा पळय, हो भुरगो मेळावलीचो भुरगो, त्या भुरग्यांनी 4-5 जाणांनी भुरग्यांनी ते सुरवात केली. प्रियेश तेजें नांव. 5 भुरग्यांनी सुरवात केली पयली आनी करता करता मुवमेंट केदो व्हडलो जालो पळय. सो तुमकांय तेंच सांगता, हे भुरगे आसा तेंकां सांगता कोणाकूच भियो नाका. जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन तुमच्या फाटल्यान आसा, तुमच्या वांगडा आसा, तुमकां कोणाकूच सीएमाक न्हू, बाबूक न्हू, कोणाकूच भियोपाची गरज ना. कित्याक कोण कांयच करूं शकना. आनी जर तुमी काम केलें, तुमी शिकला, तुमी लोकां कडेन वचोन तुमची ड्युटी जाता की हांगा कितें येता कितें ना लोकांक सांगपाचें. हे जाणट्यांनी वचपाचें न्हू, ते आयज जाणटे थंय डोंगरार येयले आमकां कांय दिसले. आयज भुरगे आसपाक जाय आसले थंय, पूण भुरगे नासले, जाणटे चड आसले. अशें आसपाक जायना. जाणट्यांनी आतां रेस्ट घेवपाचो टायम येयल्लो आसा आनी भुरग्यांनी लीड घेवपाक जाय. जाता तितले बायलांनी चेडवांनी फुडें येवपाक जाय. आतां धालो आसा म्हणून सांग, पूण आतां आमी फुडें मिटींग्स घेवपाक जाय. आमकां बायलांचो मुवमेंट जाय, बायलांचो एकठांय जाय. कित्याक हेंचें राजकारण जें चलता पळय तें बायलांचेर चलता. खुर्च्यो भरपाक कोणाक व्हरता? बायलांक व्हरता काय ना बसी भरून? जर बायलां येवंक नाल्या हेंचें राजकारण चलतलें? आतां ते 1.5 हजार दितात आनी कितें सांगतात? तुमचे 1.5 हजार आपल्या बापायच्या बोल्साचे दिल्ल्या भाशेन बाबू सांगता, सीएम सांगता, आमचोच पयसो आमकां दितात आनी आमकां शाणव. लायटीची बिलां वाडयले, वाडयले काय ना? उदक येना तरी लोणाळाक हे येता, बील येता. सगळे तुका एक टू एक प्रोब्लम आसा. ते दीस आमी धारगळे गेल्ले लॉकडावनान, सॉरी नागझरे गेल्ले, लोकांक उदक नासलें. पूण मोपा एअरपोर्टाचेर कितलेशेच 1 मिनटाक 2-2 टँकर वयताले. गांवांत लोकांक उदक ना, आजून तितलीच परिस्थिती आसा. सो हे जेन्ना जाता तेन्ना गांव कित्याक एकठांय येना? गांव आपलो हक्क कित्याक मागना? उदक उदक मेळप आमचो हक्क काय ना? आ जगपाक लागून उदक मेळप जेन्ना आमच्या कॉन्स्टिट्युशनान आमचे जे हे आसा कॉन्स्टिट्युशन बरयला पळय तितून आमचे आर्टिकल 21 जे आसा तितून आमकां रायट टू लायफ म्हणजे जगपाक लागून जे पाणी आमकां कितें लागता पळय, वीज लागता, रस्तो लागता बरो, हो आमचो रायट आसा, हक्क आसा. हो आमी मागपाक जर भियाता जाल्यार आमी आजून गुलामगिरी नाका. आसा काय ना गुलामगिरी ना? जो पर्यंत मनान आमची गुलामगिरी वचना, मनांतल्यान गुलामगिरी वचना, मनांतल्यान भंय वचना, तो पर्यंत तुमचो रोड न्हू, तुमचो गांव न्हू, तुमकां सुद्दां कोण वाचोवंक शकना. हे तकलेन आतांच घाला. तुमकां जर दिसा दुसरो कोण येतलो हांगा, विजय सरदेसायचे कोण तरी कॅन्डिडेट येतलो, तुमचो गांव वाचयतलो, केन्नाच वाचोवपाचो ना. तेणी हांगा सगळी डिलींग केल्ली आसा. तो जी दारोलकर आसा आनी कोणा, हे सगळे डिलर, तेंचो बिजनसूच लँड डिलींग. आनी कितें आहा तेंचो धंदो? आ ते म्हणजे आयज ते लोकांक वयतात हॉस्पिटलान पयशे दितात, हेका पयशे येतात, कोणाचो पयसो? एक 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 तुमकां लुबाडून तुमचे जमनी चोरून केल्लो पयसो तो. आयज तुमच्या भुरग्यांक रावतलो जाल्यार 100 स्क्वेअर मिटराचो प्लॉट ना. आसा ताकद कोणा कडेन घेवपाक? घर बांदपाक आसा ताकद? म्हापसा फ्लॅट घेवपाक आसा ताकद? कांयच ना. जाल्यार गोंयान रावन आमचो फायदो कितें? कित्याक आमी हे सगळें तेंच्या हातीन दिले, हे दिवपाक जायना. तेका लागून आतां हो ही फुडें जी चळवळ आसा, ही मोहीम आसा, कशी व्हरतली फुडें? तेका एकूच सोल्युशन आसा हांगा. आनी कितले गांव आसा अफेक्टेड हांगा? कितले गांव लागता? 3 गांव सारके लागता. मोपा एअरपोर्टाक टोटल कितले गांव लागता? मोपा एअरपोर्टाच्या सभोवताली कितले पंचायती कितले लागता? 5 पंचायती लागता. आमकां एकूच काम करचें पडटलें, आमकां भुरग्यांची टीम करचें पडटलें, आमकां भुरग्यांचें रजिस्ट्रेशन घेवचें पडटलें, आनी आमकां सगळ्या वाड्या वाड्याचेर मिटींग घेवची पडटली. प्रत्येक वाड्याचेर जो पर्यंत लोकांक बायलांक कोण सांगना तो पर्यंत तुमकां कळचें ना हो विशय कितलो गंभीर आसा. तुमकां दिसतलें कितें हो रोड येतलो आनी कांय ना, हो रोड फक्त 100 स्क्वेअर मिटराचो 100 मिटराचो रोड आसा. पूण हो रोड तितलोच न्हू, जेन्ना रोड येता तेन्ना सायडीचे जागा ओपन जातात, रियल इस्टेटीक बांदकामांक ओपन जाता. ते एक्वायर करपाक गव्हर्मेंटाक इजी पडटले आनी गव्हर्मेंट सांगचो पासून ना. फाल्यां तुमकां गव्हर्मेंटाचो रूल आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो, तो वॉट दाखयता पळय तेका जाय देवूळ, हे देवूळ दिवचें पडटलें. कोण हाडूंक शकना. जर लोकांनी आवाज करूंक ना जाल्यार तेका जाय ते तो करूं शकता. जाय तेच्या घराचेर वॉट दाखय, आपणाक हे घर जाय तो एक्वायर करपाक शकता. हो रूल काडलेलो आसा. कित्याक ब्रिटीश राज आजून चालू आसा, नांवांक गणतंत्र आसा, डेमोक्रेसी आसा, सगळें आसा, पूण आमकां फ्रिडम म्हणटा तेन्ना कित्याक आमी ते घेवंक ना आनी आमी झगडोंक ना. आमी ह्या चोरांक आयज राजा केल्या, चोरांक खुर्चेचेर बसयला, कोण नोकर उरलेलो ना. हे सगळे नोकर सेवक फक्त भाशणान उरला आनी कांय ना. सो आतां आमी कितें करया, भुरग्यां कडेन मागता तुमी प्लीज बुकाचेर रजिस्ट्रेशन केला मरे तुमी, नांवां प्लीज बरया. आमी कितें करया, आमचे टिप्स करया आनी गांवां गांवांत जे वाड्यांचे पयली सगळ्या वाड्यांची नांवां काडपाक जाय. सो ते वाड्यांची नांवां काडया आनी फुडल्या आठवड्यांत मिटींगे फिक्स करया. एका दिसाक कमीत कमी 3-3 मिटींगे जावपाक जाय. एक एक वराची मिटींग, एक सपोज 6 स्टार्ट जाली, 6 ते 7, 7 ते 8, 8 ते 9 मेरेन मिटींगे सोंपपाक जाय.
सो एका वाड्यार एका दिसाक तीन तीन मिटींगे अशें घेवन आमी कितें करया, सगळ्या लोकांक पयली जागृताय करया. जो पर्यंत लोकांक लोक जागृत जायना, लोकांक कळना, तो पर्यंत क्रांती जावची ना. प्रत्येक मनशाक कळपाक जाय की तेंचे अस्तित्व, तेंच्या फॅमिलीचे अस्तित्व खंय ना खंय तरी सोंपपाचे आहा. प्रत्येक मनशाक दिसपाक जाय तेन्नाच खंय ना खंय तरी ही क्रांती जातली, तुमचे जागे वाचतले, ना जाल्यार तुमचो गांव, तुमची तुमची अस्तित्व, तुमचे कांयच वचपाचे ना, तुमची शेतां, तुमचे काजी कांयच वचपाचे ना. तुमी जर इतलेच लोक घेवन जर मुवमेंट करशात, दोन गांवांचेच लोक जर मुवमेंट करशात, आनी ते सुद्दां अर्दे घरा बसला, अर्दे अर्दे 50 जाण येयला, 100 जाण येयला, 100 जाणां जावपाचे ना. हे तीन गांवांत कितले लोक आसा टोटल, कितले आसतले जनसंख्या? 3 गांवांत खंयची? एकाच वॉर्डाक आमच्या बरें 700 बरें उठ, एकाच बुथार 700 आसतले, एकाच बुथार 700 मतां आहा वाड्यार. गांवांत गांवांत म्हाका तिनूय गांवांत कितले हे आसतले लोक? अराउंड 5-6 हजार चड आसतले. तर 6 हजार लोक आदी भितरले, सपोज 1-2 हजार येवंक ना जाल्यार बाकीचे जर एकठांय येयले, केदी व्हडली शक्ती जाली ती तुमी विचार करा, केदी व्हडली शक्ती जाली. इतले लोक जर रस्त्यार येयले केदी व्हडली शक्ती जातली. पूण ते येवपाक लागून तुमकां मेहनत करची पडटली, तुमकां मिटींगे घेवचे पडटले, लोकांक जागृताय करची पडटली. अशेंच लोक येवचे ना, फोनार येवचे ना, फेसबुकाचेर पोस्ट घातले म्हणून येवचे ना, वॉट्सॅपार शेअर केले म्हणून येवचे ना. तुमकां मेहनत घेवची पडटली, लोकांक कडेन वयचे पडटले. आमकां जेन्ना तुमी उलो मारतले, आमी येतलेच मिटींगेक, आमी ना म्हणना, पूण तुमकां लोकांक एकठांय हाडचें पडटले. आमकां आमी तुमच्या गांवांत येतले वाड्यार भोंवतले हें चिंतू नका, कित्याक आमी तर आमकां इतलो टायम ना. पूण आमचे कोण भुरगे आसा तेंकां जर तुमकां दिसता ते भुरगे जाय, तुमकां भोंवपाक जाय, कितें जाय, ते भुरगे सदांच आसतले अवेलेबल. पूण तुमी रेडी जावपाक जाय क्रांती करपाक, आनी पांयां पडटा ह्या गोवा फॉरवर्डाच्या मनशांक तुमी लागीं धरशात. आमी त्याच दिसा हांगल्यान पयस वयतले, आनी तुमकां कोणूच गोंयकार, खंयचोच गोंयकार तुमकां सपोर्ट दिवचो ना. कित्याक आयज जेन्ना हांगा गोवा फॉरवर्डाचो मनीस दिसता, आमी 100 फावटी विचार केलो हांगा येवपाचे काय ना, 100 फावटी विचार केलो. कित्याक फाल्यां जर तो हांगा येयलो, तेच्या वांगडा आमचो जर फोटो येयलो, जाल्यार आमी चोर जातले. आनी आमकां चोरांच्या लायनीन रावपाचें ना, कित्याक आमी कोणाचे चोरून खांगना, कोणाचे जागे खांगना, कांय खांगना. तुमी राजकारण्यांच्या हातीन जर चळवळ दिली, ही क्रांती दिली, तुमी त्याच दिसा सोंपले, बरोवन घेया. तुमी आयज तुमकां दिसात मेळावलीचे जे लोक आसले, तुमच्या भशेनूच आसले. बहुजन समाज सकयल काजी करताले, शेत रोयताले, तेंकांय ते शिकोवंक नासले, तेंकांय दिसताले आमकां कोणी तरी दामून दवरले, आनी इतली वर्सां गुलामगिरीनूच आसले. ते जर उठो शकता जाल्यार तुमी कित्याक ना शकता, काय ना? तुमची शक्ती आसा पळय ती चड आसा. इलेक्शना टायमार तुमच्या दारार येता काय ना आमदार? हे बाबू आतां दिसना, पूण इलेक्शना टायमार येता काय ना पांयां पडपाक? आ, म्हणजे शक्ती कोणा कडेन आसा? आ, बाबू कडेन काय तुमच्या कडेन? तुमच्या कडेन आहा. ही शक्तीची जाणीव दवरा. ही जर जाणीव तुमी दवरिनात, आनी प्रत्येक फावटी कोण बाबू म्हटले कोण देव न्हू, भियो नाका कोणाक, कोण हांगा मस्ती करपाचो ना. जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोंय हांगा आसा म्हणून कळ्ळें न्हू, बाबूचो पीए जावं आनी बाबूचे ते चिरीमिरी गुंडा जावं, कोणूच मस्ती करपाचे ना. आमी एक व्हिडियो काडी जाल्यार थंय ते घरांत झेम पडान आमच्या भुरग्यांक फोन करतात. ते हो भंय आहा तेंकां, जो तुमी भियो नाका. तुमच्या फाटल्यान आख्खे गोंयचे लोक हाडपाचें काम आमच्यान, गोंयचे लोक तुमच्या वांगडा आसतले. पूण तुमी सारके स्ट्रॉंग रावपाक जाय, आनी कोणा वांगडा वचपाक जायना गोंयान पड्डे घालून. कोण तुमचो इश्यू सॉल्व करपाचो ना, आमी सुद्दां ना, हेंय सांगता तुमकां. हो इश्यू तुमचो सॉल्व फक्त तुमीच करूं शकता. आमी सपोज भायल्यान 500 लोक हाडले आनी झगडले, जागो नाका म्हणून सरकार आयकतलो? तुमचो जागो तुमकां, तुमी 500 हाडले जाल्यार आमी 500 हाडपाचे, आमी कपासिटी दवरता आनी हाडटले. पूण तुमी तुमच्या मेरेन झगडी करपाक जाय, तुमी पयली तकलेन प्रिपेर जावपाक जाय की आमी खंयच्या पॉलिटिशनाक हाडचे ना. आमचो लढो गांवकारांचो लढो आसतलो, आनी गांवकार हो लढो फुडें व्हरतलो. सो हांव भुरग्यां कडेन मागता फुडल्या विकान, प्लीज तुमी लोकां कडेन भोवन मिटींग फिक्स करा. एका वाड्याचेर कितली घरां आसता? 20-40 कितले मिनटां लागतली सांगपाक सगळ्यांक? कितली वरां लागतली? 1-1.5 वर पुरो? 1 वर लागतले. 1 वरान सगळ्या गांवांत दीस पावोवंक शकता. सकाळी सांगले सांजची मिटींग दवरपाक जाता, 5 सांगले सांजची 7 मिटींग दवरपाक जाता, जाता काय ना? फाल्यां आयतार आसा, फाल्यां आयतारा जर तुमी भोंवतात भुरगे भोंवा, फुडल्या आठवड्याचे जे मिटींगे फिक्स करपाक जाय तुमी भोंवा. आप आपल्या वाड्यार भोंवा. पयलीं म्हटल्यार प्रत्येकान आपल्या वाड्याची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय. दुसऱ्या वाड्या वयलो आपल्या वाड्यार येतलो आनी आपणाक वाचयतलो, हे गजाली आतां नाका. आमी रावले, दुसरो कोण तरी येतलो आनी आमकां वाचयतलो. येदी व्हडली पंचायत आसता, आमी ग्रामसभेक वचना, आमी ग्रामसभेक क्वेश्चन करिना, आमच्या पंचाक आमी आडोज क्वेश्चन करिना. आमी तेंकां निवडून हाडटा आमच्या कामांक, पूण आमी तेंकां राजा करून दवरला आनी आमी प्रजा जाल्ले आसा. जाल्ले आहा काय ना अजून पर्यंत?
ही येदी व्हडली चूक आमी केल्या पळय त्या चुकीक लागून हे सगळे जागा गेले हे एअरपोर्ट येयले कित्याक आमी पंचायतींच्यान आमी लोकांक त्या पंचांक आमच्या हातीन दवरूंक ना आमच्या मुठीन दवरूंक ना आमच्या आमी जेंका निवडून हाडटा तेंकां आमच्या हातीन दवरूंक ना आनी आतां तो टायम येयला की आमी दवरपाक जाय आमी जर दवरूंक ना आमचे तुमचेच न्हू आमचे स्वताचे अस्तित्व काबार जातले आमची जी फुडली पिढी येतली ती गुलामगिरीनूच जल्मांक येतली आमकां नाका आमची फुडली भुरगीं येतली पळय ती तकली सकयल घालून चलप हे मायग्रंट येतले भायले लोक येतले तेंच्या घरांत भाड्याक रावले नाका आमकां हीच परिस्थितींतली गोंयकारा कडेन पयसो नासतलो हांगा एअरपोर्टाचेर एक लाख दोन लाख रुपया सॅलरी आसतली भायले लोक कामांक करतले हांगा जागे घेतले हांगा फ्लॅट बांदतले तुमच्या गांवांत बिल्डिंगे बांदतले तुमकां आतां कितें दिसता आसतले थंय लोक येयले आमी दोन रूम काडटले रेंटाक दवरतले म्हणून तुमचें घर केन्ना तो आपल्या नांवार करतलो तें सुद्दां कळचें ना तुमकां तुमकां आतां मजा दिसतली तुमच्या देवळान हांगा कितें जातलें तुमकां खबर ना फाल्यां तुमचें देवूळ उरतलें काय ना हें खबर ना कित्याक लोक एकठांय जो पर्यंत येना तुमचे अस्तित्व उरचें ना सो हांव तुमकां मागणी करता की फुडल्या आठवड्यांच्यान आमी ही चळवळ तुमच्या हियरींग आसा कितें आसा तें करयात आतां जेन्ना व्हिडियो पावतले सीएमाचेर प्रेशर येतलोच ना न्हू पूण हो प्रेशर वाडोवपाक जाय कित्याक होच जागो न्हू आतां तो रोड सोडून ते आनी खंय तरी एक्वायर करपाक सोदतले परतें ते कॅसिनोचे ते डॅल्टिनाचे येता पळय ते आमकां नाका आमकां हांगा आमकां लोकांक हांगा घरां जाय जाय कितें नाका भुरग्यांक घरां आमच्या आमकां प्लॉट जाय पूण येदे व्हडले एकटो 5 लाख स्क्वेअर मिटर जागो घेता हेचो मिनींग कितें आमकां 500 स्क्वेअर मिटर ना 50 स्क्वेअर मिटर ना 5 लाख सोडूनच दी 50 स्क्वेअर मिटर जागो आमच्या भुरग्यां कडेन ना जाल्यार हे धारगळे हे पेडण्या विकून आमकां कितें मेळटलें हांगा बिल्डींग येवन आमकां कितें मेळटलें 50 लाखाची जर एक फ्लॅट येयलो आमच्या कडेन ताकद आसा कोणा कडेन ताकद घेवपाची हे पयलीं तकलेन घाला आनी हो लढो फुडें त्या रितीन व्हरया तुमी सगळे एक रावात आनी तुमचे मिटींग जावपाक जाय तुमी लोकां कडेन उलोवपाक जाय आनी लाचारी सोडा लाचारी बंद जावपाक जाय गुलामगिरी बंद जावपाक जाय तकलेंतले आनी कर्मान तुमी उलयतात एक आनी फाल्यां वचून जर ते बाबू कडेन बसात आनी कोणा कडेन बसात सोंपले हे घाला कित्याक 4 जाण गेले बाबू कडेन उलयता कित्याक तो आतां मिटींग मागतलो सगळें करतलो पूण हे जेन्ना करपाक जाय तेन्ना करूंक ना आतां जेन्ना लोक उठला तेका पांया कडेन हाडा तुमी तेच्या कडेन मिटींगे वचो नाका सीएमाक मेळावली घरांनी आपल्या पांया कडेन हाडलो काय ना तुमी पांया कडेन हाडपाक जाय ह्या राजकारण्याक बाबूक हांगा येवन उलोव न्ही तुमी वयतात ते सीएमाक मेळपाक सीएम दोनदा गेले तुमी न्हू मेळोंक ना तुमकां आं मेळोंक ना पूण तेका ती रिबिना कट करपाक टायम आसा मिठाईचे शॉप कट करता आनी कितें कट करता ती रिबिना कट करता तो सीएम कित्याक केला रिबिना कट करपाक केला काय लोकांचे प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक पेडण्यान मिटींग जाल्ली तुमची पेडण्यान बाबू वांगडा मिटींग जाल्ली तुमकां मेळोंक ना पूण तुमकां मेळपाक टायम ना तुमच्या कडेन डिस्कस करपाक टायम ना हो बाबा असो असो येता हो रोड येता आजून तुमकां खबर सुद्दां ना हो प्लॅन सुद्दां तुमच्या कडेन दिवंक ना की बाबा हो प्लॅन हो रोड खंयच्यान येता कसो येता तुमी आतां फायंड आवट केले पयले तेन्ना कळ्ळें तुमकां फोटो मारूंक सुद्दां दिवंक ना तुमकां आरटीआय घालची पडली तुमकां झगडचें पडलें पूण झगडया ना न्हू झगडपाकूच जाय कित्याक आमी इतली वर्सां झगडोंक ना म्हणून ही परिस्थिती येयला ह्या फुडें अशें स्ट्रॉंग रावया अशें झगडया की फुडले कितले सरकार येवं कोणायचो सरकार येवं तो सरकारान गोंयच्या जमनीचेर हात घालपाक जायना गोंयच्या लोकांचेर हात घालपाक जायना सो तुमच्या कडेन लास्ट मागता पॉलिटिशनांक दोन गजाली मागता पॉलिटिशनांक ह्या राजकारण्याक पयस दवरा तुमचो मुवमेंट तुमच्या कोणाक पळय चोराक आतां तुमच्या घरांत तुमचे कोणें एकट्यान पयशे घेतला 10,000 घेतले आनी तो दीत ना एक वर्स तेका तुमी तुमच्या दारार उबे करतले तुमी आं ना हे जे चोरून हांगा येवन भाशणां ठोकतात ते चोरांक तुमी व्हॅल्यू कसो दिता आतां एमजीपी वाले येतले ते जागे जाले गोवा फॉरवर्ड जागे जाले फाल्यां आनी कोण काँग्रेस जागी जातली सगळे जागे येतले पूण चोरताना सगळे वांगडा बसून चोरता काय ना चोरला काय ना अजून पर्यंत आं कोणें चोरूंक ना तें नांव सांगा म्हाका एका तरी आमदाराचें नांव सांगा जेणे कांयच चोरूंक ना आसा कोण आसा सगळे चोर सगळे पूण ते चोरांच्या मनशांक हांगा येवन आमी भाशणां ठोकपाक दिता आमच्या वांगडा फोटो काडपाक दिता हे दुर्दैव आमचे ही आमकां लज काडटले तुमी कोणा चोरां वांगडा फोटो घेतना आं चोर मागीर तुमी जाले चोरां वांगडा रावपी चोर जालो काय ना गुंडा वांगडा रावपी गुंडा जालो काय ना सो हे तुमी तकलेन घाला कोण येयलो तो व्हडलो न्हू देवा वयर कोण ना देवा वांगडा रावले देवाची ही शक्ती आमच्या वांगडा आसा आनी सदांच आसतली सो देव सर्वस्व आसा तेच्या विश्वासाचेर फुडें या देवाचेर विश्वास दवरया तो पॉलिटिशन येतलो तुमकां वाजयतलो आनी तो कोण गांवांत येयलो म्हणून व्हडलो येयलो म्हणून तो हे करूं नाका तेका सरळ सांगा जेन्ना तुमचो टायम आसलो जेन्ना ते विजय सरदेसाचो टायम आसलो हे सगळे स्क्रॅप करपाचे तेन्ना तेणी स्क्रॅप करूंक ना आनी आमच्या पेडण्याच्या जाग्यांची वाटान उडयल्या तेणी दोन सर्वेर धाडलेले जे पेडण्याच्या जाग्यांचे जाग्यांचो प्रॉब्लम आहा डॉक्युमेंटेशन सारखे ना ते सगळे नावार करून घेतलेले तुमकां काय खबर ना कितें चलता ते फाटल्यान सगळे नावार करून घेतलेले तेंचे रजिस्ट्रार सगळे तेंच्या बॉल्सान भरलेले तुमची प्रॉपर्टी एक नावार जातली आनी तुमी वर्सां झरयता आसतले
जावची ना पूण तेंचे सगळे जातले सो तेंका उबे करू नाका तुमचो लढो तुमचो राव आनी तुमीच फुडाकार घ्या तुमीच फुडें उलया उलोवपाक तुमच्या तुमच्या वांगडा कसले बरे बरे मनीस आहा जे उलयता तांचो भाऊ आसा हो भाऊ आहा कितले बरे वर तेणी तर तुमचो चानेलचो वॉटर प्रोजेक्ट हाडलो सगळो कोर्टान वचोन असले लोक जेन्ना आसता तेंकां जर आमी आज तेको दिलो आनी तुमी जर त्या लोकांक तेंका पिशे म्हणटाले तुमी आसतले पयली म्हाका खबर ना पूण ग्राम पंचायतीन कोण उलयता गांवांक लागून तो पिसो सारखे हे म्हणटा काय ना आम्ही ह्याच्याच तकलेचेर ह्याच्याच खड्ड्याचेर गाव दिला काय ना असे म्हणटा आम्ही ह्याच्याच खड्ड्यार दिला आखो गाव पण तो मनीस हा म्हणून गाव खंय ना खंय तरी उरता कोणाक खंय उरता त्या लोकांक जर तुम्ही तेको दिलो सपोर्ट दिलो त्यांच्या वांगडा न्हू फाटल्यान सुद्धा जर रावल्यान जाल्यार तो मनीस तुमचो गाव वाचयतलो सो तुमच्या गांवांत बरे मनीस आसा बरे लोक आसा त्यांच्या वांगडा रावा युनिटी करा फुडें व्हरया बायलांक भितर हाडपाक जाय बायलांक सांगपाक जाय कित्याक फाल्यां बायलांकूय त्रास जातलो आयज उदक ना बायलांक त्रास तुमकां ना तुमी कामार वयतले बायलां त्रास काडटा काय ना पाणयांक लागून आ सो तेंकाय भितर हाडपाक जाय फाल्यां तेंचे अस्तित्व जाल्ले फाल्यां तेंकां रस्त्याचेर येवपाक दिसपाक जाय तेंकां भंय आसपाक जायना की आपूण रस्त्यार गेलो जाल्यार कोण तरी येतलो आनी आपणाक उखलून व्हरतलो नाल्यार चेडवाक विचारतलो आनी कितें करतलो असले खबरी जावपाक जायना भंय येवपाक जायना भुरग्यांक खेळपाक मेळपाक जाय रस्त्याचेर आयज तुमच्या गांवांत खेळटा आसतली भुरगीं फाल्यां तुमकां भंय दिसतलो आपल्या चेडवाक घरांतल्यान भायर सोडूंक काय नाका खेळपाक सोडूंक काय नाका अशें जातलें आनी ही परिस्थिती जाल्ली आसा फुडलो विचार करा बारीक करूं नाका एक वर्साचे पांच वर्सांचे चिंतू नाका फुडले 50 वर्सांचो विचार करा फुडले 50 वर्सान आमची भुरगी पिढी खंय रावतली कितें करतली सेफ आसतली काय ना हे सगळे समजून सांगया फुडल्या आठवड्यात तुम्ही मिटींगे दवरा कळ्ळें सोमारा फक्त आमी ना सोमारा आमच्या टॅक्सीकारा वांगडा मिटींग आहा मोर्जी आरांबोल त्या वाटेन पूण मंगळारच्यान तुम्ही जाय जाल्यार मिटींगे दवरपाक शकता आमी येता मिटींगे स्टार्टींग आमी येता सो भुरग्यांकूय कोण आनी कितें उलोवपाक जाय कशें सांगपाक जाय कशें एक्सप्लेन करपाक जाय आमी करता पूण तुमी एक रावा आनी मिटींगे फिक्स करा आनी देवाचो आशिर्वादान फुडें या भियो नाका जेन्ना देवाचो देवा देवळांत तुमी वयता काय ना सगळे आं देवाक माया पडटा जाल्यार भियातात कित्याक कोणाक भियाता देवा कितें म्हणटा देवा पाव म्हणटा आं कित्याक म्हणटा जर विश्वास ना जाल्यार देवाचेर जर देवा पाव म्हणटा आमी जाल्यार देवाचेर आमकां विश्वास ना जाल्यार देवाक पाव म्हणून सांगता कित्याक आमी अर्थ आहा तेका आसा अर्थ तुमी सांगा म्हाका ज्या देवाक आमी पाव म्हणटा जर त्याच देवाचेर आमकां विश्वास ना तो देव आमकां पावतलो काय ना तो जाल्यार देवळांत भजन करून कार्यक्रम करून सत्यनारायणाची पुजा बांदून चवथी गणपती पुजून फायदो कितें गाराणी घालतात फक्त आनी येतात विश्वास ना देवाचेर भियातात कोणाक बाबूक आनी असो डब्ल्यू फब्ल्यू कोण आहा फालतू मनीस तेंकां भियातात हिम्मत आसा जाल्यार आमच्या फुड्यान येवपाक सांगलें कोणाक बाबू उबो दवर ते डब्ल्यू दवर ना तो कोण तो पी आसा कोण तो नांव कितें तेजे बाबूचो ज्ञानेश्वर तेका फुड्यान दवर हिम्मत आसा जाल्यार फुड्यान राव न्ही हांव चॅलेंज करता तिगाय आमच्या फुड्यान यो डिबेट करान कितें कोणाय तुमी भिवो नाका फक्त तेंकां कोण येयलो तेंकां सांग मनोजान सांगला मनोज येतलो तेन्ना तूं येवन दाखय म्हणून इतलेंच सांगा बाबू यो तो कोण तो तेचो पी ए येवन जाल्यार डब्ल्यू येवन जाल्यार आनी कोण येवं पोया फेस करपाक आमी फुडें रावता तुमी अटॅक घेवं नाका आमी घेता तुमी फक्त आमकां सांगा फोन करून सांगा तो येयला तो तुमकां तुमच्या कडेन उलोवपाक सोदता कितें करपाक सोदता आमी फुडें रावता पयली गुळी आमी घेवपाक रेडी आसा आमी आमकां फरक पडना पूण तुमचो भंय वचपाक जाय जो पर्यंत तुमी भयान रावतले तो पर्यंत तुमचे तुमची तुमचें अस्तित्व काबार जायत वयतले आनी जो पर्यंत आनी जर तुमच्या मनान भंय आसा देवळान येवं नाका देवाक पांया पडूं नाका घरांनी उजवात दाखोवं नाका दिवो दाखोवं नाका नांवांक करूं नाका करतात ते देवाक जेन्ना दिवो दाखयता देवाक जेन्ना पांयां पडटा तेन्ना देवा पाव म्हणटा देवाचेर विश्वास दवरलो जाल्यार तो पावतलो देवाचेर जर तुमी डावट दवरलो देव पावचो ना जाल्यार पावचो आमच्या कडेन बोल्सान रुपया नासतना आमी येदी व्हडली क्रांती करताय 40 दलालांचेर ह्या चोरांचेर जर आमी अटॅक करपाक शकता तेंचेर जर तेंकां क्वेश्चन करपाक शकता जाल्यार तुमी कितें करपाक शकता तुमचो गांव आसा तुमचो गांवांक लागून तुमी एक रावपाक जाय कितें फायदो भजना करून कितें फायदो देवळांत मुर्ते बसून स्थापना करतात आमी आनी कितें करता ही शीट कोणी तरी बांदल्या आसतली म्हाका खबर ना खंयच्या आमदारान दिल्या पयशे काय लोकांनी बांदल्या पूण देवळां तेंचे फेवरेट पार्ट देवळाक टायल्स घातले देवळाक लायटी घातले देवळाक पत्रे घातले देवूळ उबे केले आमदार काडून लोक खूश पोटां भरतली भरतली पोटां आं भरल्या कोणाची पोटां अजून पर्यंत देवाक जाय व्हडली व्हडली देवळां आं पाशाण ते दोंगरार आसले खंय तरी मुर्ती आसली तेका जाय व्हडले व्हडले लायटी आमकां जाय फॅशन आमदार दिता आमी भीक घेता बांदतात देवळां चोरलेले पयशे देवळांक घालता ही परिस्थिती आयज गोंयकारांनी केल्ली आसा मांड बांदतात लायटी घालता हे आमकां आयज तेंच्यांनी जर कॅपेबल केल्ले आमच्या भुरग्यांक जर 50,000 रुपया जर सॅलरी आसली आमी आमचे देवूळ बांदतले आसले काय ना आं पूण आयज ती तेंच्यांनी लायकी करूंक ना आमचो टोर्नामेंट करपाक आमकां आमदाराचे पयशे जाय आमचो नरकासूर करपाक आमकां आनी कोणाचे पयशे जाय दिवाळेक फोव वाडटा ते आयज आमकां फोव सुद्दां तेंची घेवपाची परिस्थिती येयल्या म्हणजे 1 किलो फोव मेळटा ते सुद्दां आमी चिंतता ते 50 रुपया वाचता म्हणून आयज ही परिस्थिती ह्या चोरांनी हाडल्यान तरी आमी तेंकां देव मानतात तरी तेंकां भियात
हे जर बंद जायना न्हू जाल्यार आमी हेंचे हेंचेच फोव खावचे पडटले दिवाळेक. तेका जर कोण फोव घेवना तर आनी कितें घेवना तेका सांगपाचे. डेली म्हाका 200 रुपयाचे नुस्तें लागता, कडी लागता, तांदूळ लागता. डेली 365 दीस आसा आनी हांव 365 दिसूय खाता जेवता. सो 365 दीस हाडून म्हाका दी कसले दिवपाक कोणाक तेलाची पाकिटां घेतात. चवथीक आमी आमकां लज दिसता खरी. आमी चवथीक हेंची पाकिटां घेतात, ते तांदूळ घेतात, कितें कितें ती साखर घेतात आनी चवथीक आमी तेंकां तेंकां एंटरटेन करतात, दारार उबे करतात. केदी व्हडली लज. ही भिकारी काय ना? आमी भिकारी काय ना? ते भिकारी समजता काय ना आमकां? ही भिकारीपणां पयलीं सोडपाक जाय. आमी जोडो करपाक आनी आमचें अस्तित्व राखपाक आनी आमचें जोडपाक आमी फाटीं न्हू. आयज एकठांय ना आमी आनी आमच्या मनान विश्वास ना की आमी करतले म्हणून. जेन्ना हो विश्वास निर्माण जातलो भुरग्यांच्या मनान की आमी ही क्रांती करतली, चळवळ करतली आनी आमचो रायट घेतले पळय, तेन्ना बदल घडटलो. नाजाल्यार कोणूय कितलो हे हांव हांगा कितलो उलोवं नाल्या आनी केदी भाशणां येवं कोणूच कांयच करूं शकना. जो पर्यंत तुमच्या प्रत्येकाच्या मनान येना आमी क्रांती करतले, आमी गुलामगिरी सोडटले, तो पर्यंत कांय जावचें ना. सो तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा की तुमी आयज एकठांय येयल्यात आनी अशेंच एकठांय रावात आनी जे ही आमची युनिटी आसा ती वाडोवया. सगळ्या पेडणेकारांक एकठांय करपाचें काम आमी करतले. तुमी तुमचो गांव एकठांय करा, सायडीचो गांव तुमच्या गांवान हाडपाचें काम आमी करतले. देव बरें करूं.